Darkai begin mol baveli utrushi. Darkai begin mol baveli utrushi. Kalkantuli kadu kamka Swardatu adugamka amchi patka utrunaltor sasnik chinindakong poltor darkai begin mol baveli utrushi. Darkai begin mol baveli utrushi. Mogar babrindo soglang de boro disdiu. Tukaitiu. आयज आमी क्रिस्तांवांच्या काळान भितर सद्दां आनी आयज हो पयलो आयतार असल्या मनान आमी पयली वात पेटयतल्या बोरवांशाची आनी ह्या मनान हे रितीन आमी आतां वांटो घेवया मिसा आदी. भाव भयणींनो, आयज तान आमी क्रिस्तांवांचो काळ सुरू करता. हो काळ आमचे भितर बोरवांशाची कीट पेटयता. कसलो बोरवांसो जायत? बोरवांसो क्रिस्ताक पडोवचो, बोरवांसो नव्या जिविताक सुरवात दिवचो आनी बोरवांसो निशेल्ल्या काळीज जागोवचो. देखून जिणेंत बोरवांसो एकदम गरजेचो, कारण जिविताची यात्रा फुडें व्हरूंक बोरवांसो आमकां काळजीदार आनी बोलवण करता. हेच पासत जिणेची काळोखी रात बोरवांशाच्या उजवाडान ओडटा बरी जाता. हे रितीन वांटो घेतना आमकां बोरवांशान बोल्लेलीं मनशां कोर म्हूण बापा लागीं आमी मागुया. ह्या क्रिस्त येण्याच्या पयल्या आयताराक आमी पयली वात पेटयतल्या. ही पेटलोली वात प्रवाद्यांनी केरीत भाशेन इसायस प्रवाद्यान सोडवंडार येतलो म्हूण बाकीत केलोलें हाचो उगडास हाडटा. ह्या बाकितां वरवीं निराशी जाल्ले इस्रायल पोजेच्या काळजान एक बोरवांसो उदेलो. आमी बोरवांशान जियेताव की जेजू नव्यान येतलो आनी ताच्या सांगाता सासणांक आमी जियेतल्या. आयज ही पयली वात पेटोवप आमकां एक खुणाल जावं. आमचे भितर आसलोलो बोरवांसो सदांच जळटो दवरूंक. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावें Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. तोर मोगाळ बाबडींदो, असले मनान आमी मिसान वांटो घेता तेन्ना आयचो विशय आमकां आपयता. ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान आमी आमच्या जिविताची बदलणी हाडूंक भागिवंत फ्रांसीस शावेर आमकां देख. तर ताचे देखीन आमचे जिवितान ओगेपण आमी जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी आपणावंक आनी ओगेपणांतल्यान देवीक जिविताची वाट आमी चलोवंक हे मिसांत आमकां आदार मागुया. सबार पावटी आमकां बोबाड जाय. सायलेन्स म्हणटा तें ओगेपण म्हणटा तातूंतल्यान घोडे आमी जिविताची जायती नियाळ करूंक पावता. हे असले अनुभव आमी घेवंक विसरलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोदपुरविदार देवाक
आनी तुमकां भावाबडिंदो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध हे पासत बेगून सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवतांनीक भोगतांक आनी तुमकां भावाबडिंदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन. Somia kaklut ko, somia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, somia kaklut ko. प्रार्थुया हे वेळार आमची एक एकल्याची मागणी गोड स्वामी बापाशी दवरुया आख्या संवसारा खातीर मागुया गोड जिवंतां खातीर पिडेन कश्टांत आडकुडींत आसलेल्यां खातीर भागिवंत फ्रांसीस शेवराची मजतीन देवाची आशिर्वाद आनी कृपा मागुया. सोर पुर्विदार देवा तुवें बासायल्ल्या सोडवंडाराक बऱ्या कोज्ञांच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदां जागीं दवर अशें ताच्या सांगाता सुर्गींच्या राज्यान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फाव कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा तूंच आमचो बाप आमचो तारोक हें तुजें पुर्विल्लें नांव सर्वेस्परा कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेली आमकां कोळसुरूंक निर्मिलाय आनी तुजी भिरांत दोरिना जावंक आमची काळजां धारून करताय. तुजे सेवका खातीर तुज्या दायजाचें कुळां खातीर परतून ये. अंत्रोळ पिजून सकल देवन आयलो जाल्यार तुजे मुखार पर्वत गळगळून पडटले आसले. आपणाचेर पातयेतोल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपण चलतात आनी ताज्यो वाटो विसरोनात तांकां तुवें वागयताय. आमी पातक केलां तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कोलपोल्या. आमी सगळीं मेली कशीं आसल्या. सगल्यो आमच्यो बऱ्यो कोडण्यो मेळ्ळ्या आंगोस्त्रा सारक्यो. आमी सगळीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्या. वाऱ्या वरीं आमच्या पातकांनी आमकां लोटून व्हेलीं. तुमकां जागृत करच्याक कोणेच तुका उलो मारूंक ना, कित्याक तुजें मुखामोळ तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाचे आदीन तुवें आमकां केलीं. तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप, आमी माती तूं कुंभार, कित्याक आमी सगळीं तुज्या हातांचो वावर. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडूं दी. सगळीं म्हणुया. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडूं दी. तूं इस्रायेलाचो गवळी, तर
आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ फांकय. तुजें बोळ उक्तेपणी दाखय. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार थावन नदर मार. हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातांत लायलोले दाखवेलीक बालगून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी. तुज्या उजव्याक बसयल्या पुरुशांचेर तुवें बोलिश्ट केल्ल्या मनशांचेर सदांच तुजो हात दवर. आनी कदींच तुजें सोरशिल्ली आनी आमी कोडसरूंक वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाकाणटल्या. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दिता, कित्याक क्रिस्ता जेसू सोवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत सगल्या भांडाराची बोरती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सोर्व प्रवचनांची आनी सोर्व जाणवायेची. कित्याक क्रिस्ताक दितात ती गोवाय तुमचे मोदें गोट रिगल्या. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे प्रकासनेक आशोवन रावतात तुमकां कसलेंच ओतम्याचें देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे आशे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यान थीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेसू क्रिस्ताक आमच्या सोम्यांक एकवटोंक आपयल्यांत तो देव विस्वाशी. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेश्व तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवोट्टमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्राय दवरात आनी जागडोन करात. तो वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नोकळोत. पयशिल्ल्या गांवांक वेत्या कोण एका मनशा भाशेन तें आपलें गोद दार सांडून चाकरांनी जोण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातान घालून आनी दार राखण्यांक चोत्रायन राव म्हूण सांगून तो भायर सोदता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो दोनी केन्ना येतलो, तिनसाना मोदयानीर वो कोंब्याच्या सादार की सकाळीं ते तुमी नोकळोत. ना जाल्यार तो अवचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका निंदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शिवोट्टमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ भावबंदो, ह्या नोवेनांच्या आयच्या दिसाक कांय बरो विशय काडून आमी घेतला. ओगेपणांच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलून बागीवन फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. ओगेपणांच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलूंक बागीवन फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. मोगाळ भावबंदो, सुरवातेच्या उतरांक तुमकां जशें म्हणटालो, आमकां नॉयज जाय आनीक आवाजा विरीत आमची कसलींच फंक्शनां नात. ओगेपण म्हळ्यार आमच्या जिवाक भिरांत येता. जायतीं लोक ह्या दिसांनी लॉकडावन जाल्लें तेन्ना 2 भाशेचें उलोवप आमी आयकूंक येतालीं. वाज आयली, ओगेपण ओगेपण ओगेपण. पूण दुसरीं म्हणटालीं, फादर, ह्या ओगेपणांतल्यान, ह्या लॉकडावनांतल्यान आमी जायतें शिकल्या. म्हाका वेळ मेवलोच म्हज्या जिविताची नदर मारूं, देवाच्या उतराचेर अदीक नियाळ करूं आनीक म्हज्या जिवितांत नवीं पावलां मार. सायलन्सा वरवीं ओगेपणांतल्यान जायती बोबाट उणी जाल्ली तेन्ना म्हज्या मनाक शांत जालें. फाटींच कांय भाव भयणां म्हाका भेटोंक आयलीं दुसऱ्या गांवांतलीं. तीं म्हणटालीं, समाज काय बरो जाला, नव्यान रचून कसो येता, धैर्य शांत आसा, धैर्यान नुस्तें वाडलां आनीक हे सुकण्यांचो आनी दुसऱ्यांचो आवाज आमकां आयकूंक येता. आमकां आवाज घोडये आदीं आयकूंक येतालो गाडयांचो आनी भायल्या ह्या गोणगोणाचो. स्वयंबाचो आवाज आमकां येनाहलो. आनी भाशेन म्हणटा, आमी जिवितांत जायते अनुभवूंक पावल्या. स्वयंबाची नदर मारूंक आमकां एक सोयीक मेवलो, जिविताची नदर मारूंक आमकां सोयीक मेवलो. एक कारण कितें जालें? हें ओगेपण, हें सायलेन्स, हें भायलें आमकां भितरलें जिविताची ओळख घेवंक आमकां आदाराचें जाय. हातूंतलो एकलो मोगाळ भावबंदो सान फ्रांसीस शावेर. ताच्याय जिविताचेर आमी नदर मारल्यार तोय एक व्हडलो प्रोफेसर आहलो, तुमी जाणात, पॅरी युनिवर्सिटीन पॅरिसाक. आनीक ताका ही खुशी आहलो व्हड मनीस जावपाक, व्हडली नामना घेवच्या, आनीक मनीस व्हडलो जावचे. आनी असले परिस्थितीन आमी जाणाव ताका बेट्टा इनास दे लोयोला, जोच आपणाचे जिवितांत नियाळ करूंक पावलो. आपुणूय एक जोखमी जालोलो मनीस आसलो. देवाच्या उतराचेर सांतान जिविताची नियाळ करून ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. आतां तो सान फ्रांसीस शावेराकूय हीच बरी खुशालकायेची खबर परगडटा. फ्रांसीस, आख्खो संवसार तुवें जोडलोय, पूण इबाडीत जाल्यार तुजो आत्मो कसलो तुका आदाव. ही उतरां सान फ्रांसीस शावेराक आदार दितात आपणाच्या जिविताची बदलणी करूं. पूण हीच उतरांच न्हय, सान फ्रांसीस शावेराक इनास दे लोयोला एक पुस्तक दिता, फॉलोईंग ऑफ क्रायस्ट, क्रिस्ताचो पाटलाव करपाचें एक पुस्तक. तातूंतल्यान हो जेजूच्या उतरांचेर आनी ताच्या जिविताचेर नियाळ करूंक पावता. आनी मोगाळ भावबंदो, सान फ्रांसीस शावेर आपणाच्या जिवितांत नवीं पावलां मारता. जिवीत तो बदलता. आयच्या वाचपांतल्यानूय आमकां तोच संदेश मेवता. जेजूच्या वो देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करून आमचें जिवीत आमी वांटूंक. आनी ते खातीर आयज पयल्या वाचपांत आमी पळयलां इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान, प्रामाणीकपणान जिवन संतोसतात आनी सर्वेश्वराची कोज्ञ विसरनान तांकां देवाची वेंग आनी सावडी फावो जाता. म्हळ्यार देवाची वेंग आनी सावडी म्हणटच रायचियसनेस, प्रामाणीकपणान जिवप आनीक ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आपणाची जिवीत खुशालकायेन जियेतात तांकां देवाची सावडी आनी वेंग फावो जाता. आनी हें करूंक मोगाळ भावबंदो, देवाच्या उतरांतल्यान ओगेपणांतल्यान हें करूंक आमकां किरीत भाशेन आमंत्रण. आयच्या स्तोत्रांत आमकां तेंच मेवता, सर्वेश्वराची कोज्ञ आनी ताचें उतर पडून रावप म्हणजे सर्वेश्वराचो खोल अनुभव घेवप. हें स्तोत्र आयज आमी तेंच आमी नियाळलां. देवाचो मुखामोडाचो पडजोड आमचेर पडूंक आमी आमंत्रण केलां. आनी देवाचो मुखामोडाचो पडजोड आमचेर पडोंक कितें गरजेचें? वेळ, सायलेन्स, ओगेपण नियाळ करपाक. आनी ते खातीर हो पडजोड तुजेर म्हजेर पडोंकूय आयचें स्तोत्र आपयता. आनी आयच्या वर्तमानान आनी दुसऱ्या वाचपान आमकां हो संदेश मेवला, ते म्हळ्यार जागृत रावप,
सोत्राय दवरप अलर्टनेस आनी बी अवेर हे मोगाळ बाबडींदो आयच्या ह्या दोनूय वाचपांतलीं दोन उतरां मुखेल उतरां जागृताय कसली जागृताय आमच्या दोळ्यांनी मनांनी आनी काळजांनी ही जागृताय आसची गरज आसा आनी ते खातीर आमी जाणां चुकली आमी मिसाक येता तेन्ना खंय वेता तेन्ना आमी गाडी चलयता आमचें लक्ष हे जागृतीक आमी चलयता तेन्ना आमचें अवेरनेस आमी चलयता तेन्ना आमचें आसूंक जाय रस्त्यार ट्रॅफिकाचेर जागृताय ना जाल्यार आमी पळयता जायती भाशेचे अपयोग एक्सिडेंट्स घडटात आनी त्या खातीर हे असल्या मनान क्रिस्ताची जागृताय म्हळ्यार आमचे दोळे आमचे मन आमचें काळीज सर्वेश्वराची धरून जिवप असलें मन आमकां मागुया क्रिस्ताची जागृताय क्रिस्ताच्या एकवटान आमकां जिवंक आनी रावंक आपयता क्रिस्ताच्या एकवटान रावपाक कितें भाशेन आमी ताचेशी वचोन हो थोडोसो वेळ काडून ओगेपणान नियाडपाची गरज आसा आनी अशें जियेता तेन्ना आमकां कितें मेवता सोबार आत्म्याची देणी आनी भांडाराची बोत्ती आमकां फाव जाता मोगाळ बाबडींदो जायतीं जाणां भागिवंत आगुस्तीन आमी जाणा एक फामाद आमचो भागिवंत तोय सान फ्रांसिस्का भाशेन संवसाराची बुल्लेन आसलो आनी जेन्ना ताणें सगलें अणभवल्या उपरांत सगलें एम्प्टीनेस पोकेपण ताका कशें दिसलें आनी कांय बरीं ताची निमणीं उतरां ह्या उतरांतल्यान तो आपणाचें जिवीत नव्या दिशेन चलता माय हार्ट इज रेस्टलेस अंटील इट रेस्ट इन गॉड म्हणजे काळीज उत्सांबोड जे मेरेन ते देवाच्या एकवटान जियेना ते खातीर मोगाळ बाबडे असल्या मनान आमी देवाच्या एकवटान जिवपाची गरज आसा आनी ते खातीर आयज ह्या उतरांतल्यान देवाच्या कितें आमी आमच्या जिवितान घेवया कसलो जबाब आमी घेवया पयले सुवातेर लेट अस बी अवेर अबाउट आवर एम्बिशन्स आमची एम्बिशन्स कितें आमचे हावेस कितें ओगेपणान नियाडूंक सान फ्रांसिस्काक आदार जालो ताचो हावेस कितें आसलो संवसारान आनीक डिग्री मेळपाक आनीक फामाद जावच्या पूण ताच्या जिवितान फॉलोईंग ऑफ क्रायस्ट आनी इनासान ताका पवित्र पुस्तकांतलीं दिल्लीं उतरां आख्खो संवसारांतून जोडीत आनी इबाडीत तुजो आत्मो ह्या जिविताक ताका बदलणी हाडूंक पावली ते खातीर मोगाळ बाबडींदो ताच्या जिवितान तो कांय बरें म्हणटा पुस्तकांतलीं उतरां तो आपणाची कोत्ता आनी म्हणटा द हार्ट ऑफ एन एम्बिशियस मॅन इज नेवर एट रेस्ट इट लॉंग्स फॉर ऑनर वीच इट डज नॉट हॅव ऑर इट फियर्स टू लूज दॅट वीच इट हॅज म्हळ्यार एम्बिशन आसलेलो हावेस आसलेलो मनीस आशेचो ताची आस केन्नाच काबार जायना आनी ते खातीर तो म्हणटा आनी आहा तें तो सोडूंक सोडिना आपणाचें वायट जिवीत सोड आमचो कुरीस उबारून देवाची कुशेक आमी आमचे कान दिता
तेन्ना आमच्या जिवितांत अदीक बरेपण आमी आपणायता. तर मोगाळ बाबडींदो हें करपाक आमकां काल्तिकाय गरज, काल्तिकायची ह्युमिलिटी, देवाशी वचप, ओगेपणान आमच्या जिविताची नियाळ करप. आनी आयज तावन आमी आदवेंताचो काळ सुरू करता तेन्ना होय काळ आमकां एक आदाराचो. आयज तावन आमी हो नवो सेवा धर्म सुरू करता, लिटर्जिकल इयर. हे आमी आमच्या धर्माचे समारंभ आमी समारंभता तेन्ना ते आमकां अदीक कुरपेचे आनी आदाराचे जावं आनी अदीक आमच्या जिवितांत नवीं पावलां मारूं. जेजूक तुज्या म्हज्या जिवितांत आमी आमंत्रण दिवं आनी आमच्या जिवितांत अदीक आनी अदीक कुरपेच्या जिविताची वाट चलोवंक ओगेपणांतल्यान आमकां एक एकल्याक हे मिसान कृपा आनी आशिर्वाद मागून घेवया. आनी आतां उबी रावन आमची बावडटाची सोतां आमी पुरगटून म्हणुया. सोतमानथान देवाक, सोत पुर्विदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारितायन जल्मलो, पोंच काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसाक जुडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पुर्विदारा देव बापाच्या उजव्यांक बसला, तुयें तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी आमची मागणी आमी बापाशी दवरतल्या. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताच्या मोगाचो खोल अनुभव आपले पोजेक वांटूंक ते बारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्याचे चिती नासतना पोजेचे सेवे आनी बरेपणा खातीर फावो त्यो सवलती निर्माण करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. क्रिस्ती पोजेन जें देवाचें उतर सांगता आनी जें उर्बेन आमी सेवा धर्मान समोरमता तें मोगाच्या कोरण्या वरवीं जिवी करूंक आनी समाजान जेजूचे गोवाय जावंक सगल्यांक बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी आमच्या उलोवपांत वागणुकेंत दिसा दिसपोट्या जिवितांत जेजूचे सावडे काल जिवंक हे पोरी क्रिस्त येण्याचो काळ फोरादीकपणी आमी सारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. बागीवोन फ्रांसीस शावेरान भाशेन ओगेपणान नियाळ करूंक आनी आमी वायट जिवीत जियेतात जाल्यार ताची देख घेवन आमचें जिवीत बदलूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आनी किरीत भाशेन पिढे खाल सगल्यांक निवार म्हूण हें मागणी आमी कोत्ता. सोर पुर्विदारा आनी काकलुसारा देवा, तुजी आख्खी रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस पिडा निरोंतरण काला येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोड शोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोयशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानाक एक गुणाणीक वाशीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
Jezus mogalabu Tobie tuita Taka ik woda Igrus marja Mogal Baba Doyal nudrin Ibituni Manduna tungin Mogal Baba Doyal nudrin Ibituni Manduna tungin मुझ्या भाव भयणींनो मोशान तुमचें बलिदान सोर पुर्विदा देवबापाक मानता तसलें सामण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं सोर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता तितून दोयेन मानून घे तांचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित बापा सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा सोर काळ्यान सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें सासणीक तारोनाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बसयलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेवतलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आसोर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरोंतरी आमी गायता Povit, Dolbaraso sorvis portu Sorgali संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सुयसून सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सुयसून बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपली कुशीन खोश मोरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
आमी गायन करून बावडटाचो गूड परगटुया. Sumia Jesu ami hondo kato ani kasinte pieta Titlet spauti tu wojwowanisu ami tu się moron porgota बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो सोंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पुडेवंक फाव कर. आमा समेस्तांची आख्ख्या मनशा कुडाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन झुजे बागिवोन धर्म दोता आसोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागिवोन फ्रांसीस शेवेर बागिवोन झुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. तोर मोगाळ बाबलिंदो आमच्या जिविताची नियाळ करूंक आमकां ओगेपण मेवता ती संदी आमी घेवन अदीक आनी अदीक कुरपेच्या जिविताची वाट आमी धरूंक बागिवन फ्रांसीस शेवेरा भाशेन असलेंच मोन हे आमकां अद्वेंताच्या काळांत मागून म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आ सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेवतली. म्हजे जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां.
सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान जेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका हांव वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सुरशिलो खोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. तुझेच वाटल्यार येता जेजू आमच्या गोड्या बोगेन आमी मरता जेजू आमच्या गोड्या जिविताच्या जेजू आमचे विसवासा ओरोण्यांतल्या सुख्या जाग्या जेजू आमचे उदकाधिकार तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या बोगेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणांच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिताय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान उत्तीर वस्तू मदें आमी जियेतना सुर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतेल्या देण्यांक लोबदोंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुजे प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. मातशें बसुया. पयले सुवातेर हांव देवाक हारकां दितां सुर्गींच्या बापाक, कित्याक ताणें आमकां सोडूंक ना. कोवीड सुरू जाल्या उपरांत आमी सगलीं जाणां विस्कटलेलीं आसा एके वतीन. घरा रावन फादरीन सांगलां ते प्रमाणे भिरांतींत आमी सगळें कोत्ता. पूण खूब दुसरें घडलेलें आसा. ह्या वर्सा पळयात, आमकां माठवांत नोयना करूंक जावंक ना, पूण भितर बाजिलिकेंत तर खूब वर्सांनी आमी भितर बाजिलिकेंत हें नवें करूंक लागल्या. पूण आमी हांगसर नवें कोत्ताना तुमच्या नाजीर जावंक जायना खरें, पूण तुमकां आमी हांगसोतान घरांत हाजीर जालेलीं आसा. हें एक देवाचें देणेंच म्हणूंक जाता. वय, पूण आमकां सगळ्या जाणांक भाग घेवंक जाय न्हय. ओत्मीकपणान आमी भाग घेवंक लागल्यात, म्हणजे ओत्म्याच्या पावंड्यार आतां आमी जियेता. तर आमी देवाक कारकां दिवया. हें आमकां सगळें घडोवन दवरलां म्हणून. सगळें दुसरे भशेन जावंक लागतलें रोखडेंच. तर ते मेरेन पर्यंत आमी देवाक हे भशेन बोजया आनी आमचे मिसांत आमी हे परी वांटो घेवया. आयज आमकां हें मीस जें भेटयलां तें मार्गमा गोवा डिनरीन. ह्या डिनरीन खूब जाण पाद्री वावुरतात. तांचो एक प्रमुख म्हणजे फादर पियो आल्मेदा. ताणें हें मीस भेटयलेलें आसा आमचे पासत आनी प्रवचन केलेलें आसा. आमची काळजां ताणें म्हण हितून गोट केलेली आसा, देवाची थिरायलेली आसा आनी ओगेपणांतल्यान कशे भशेन आमच्यान देवाक अणभवंक जाता तेंय बी ताणें आमकां कळयलां. तर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा फादर, आनी आमी तांचे पासून मागया. ते एकटेच ना, ह्या आनिकूय फिरगोजी थंयसर आसात. बायना फादर आंतोन कोता आसात. ते हांगसर हाजीर आसात एके वतीन ओत्मीकपणीन.
आनी तांचो सगलो लोक सगळे वाडे हांगसर हाजीर आसात. बोगमालो फादर लुर्दीन पेरेरा, चिकाली फादर बॉल मॅक्स पेरेरा, कोर्ताली फादर पियो आसा, देस्तेरो आंतोनियो रॉड्रिगीस, मोर्मोगोआ डोमिनिक कार्वालो, सांकवाल लुईस अल्वारिस, सान जसिंतो एलियाको बारेटो, वास्को फादर गाब्रिएल. हे सगळे पाद्री आनी ह्यो सगल्यो फिरगोज्यो आनी जे लोक वाड्यांनी आसा तुमकां आमी हे पयलीं हांगसर हाजीर केल्लीं आसा. तुमी थिचर आसात खरी पूण हांगसरूय आसात. हे मीस तुमचे फुडें हाडच्याक आमकां खूब मदत करतात लोक. तांकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सांकिस्तांव, आमचे लिटर्जिकल म्युजीक, मागीर वाचपां करतात ती, आनी AM मिडिया, आनी तुमच्यान हें मीस सगळ्या चॅनलांचेर पळोवंक जाता, सगळ्या टीव्हीचेर. पूण खास आमचें YouTube चॅनल पळय आसा, ऑफिशियल बसिलिका ऑफ बॉर्न जेजूस, ताचेर तुमच्यान पळोवंक जाता. आनी आमची वेबसायट आसा www.bombjesus.org. त्या भायर आर्च डायसिसन चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक जाता. AE मिडियाचेर, CCR TV, GCTV आनी हेर टीव्हींचेर. सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, जीं कोण हांगसर वावुरतात तितल्यांकूय. आनी सगळीं जाणां आमी देवाक वाखाणया आनी बागेवन फ्रांसिसाचे नोयनाचें मागणें घेवन आमकां आनी सगळ्या आमच्या संवसारांत आसा तितल्यांकूय बरेंपण फाव करूंक आमी आतां उबी रावन हें मागणी घेवया. बागेवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन ओगेपणाच्या जिवितांतल्यान देवाचो अनुभव घेवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Francisco Xaviera, tuji kudu goya shara, tu Jesus jasoy nika, soda soy tibo. Jesus jasoinika soda zoitivon koremaka San Francisco Xaviera tuji kulu goya shara Jesus jasoinika sonar soitivon koremaka
आसूं